एक दिसूच लागता तेका करपाक, पूण आमकां मागीर एक 2 म्हयने तरी तेचे मशरूम मेळटा, 2 ते 3 म्हयने तरी मशरूम मेळटा. आनी जे पळय कोणी आतां मशरूम त्या फावट घेतलेले तो लोक अजुनूय आमकां फोन करून विचारता, बाबा मशरूम मेळटले का म्हण. ज्या गांवांत ऑयस्टर मशरूम जाता त्या गांवांत आत्मविश्वास फुलता हाची जाणविकाय करून दिवपी सुर्ला गांवांतली दर एक ऑयस्टर मशरूम तयार करपी आमची अस्तुरी. आमी हे मशरूम करता घरा कडेन आसताले. आतां एक आमकां काणेकर सरान मिटींग दवरली आनी थंयच्यान सांगलें तुमकां मशरूमाचें ट्रेनींग दिता म्हणून. तेंच्यांनी आमकां एकच दीस ट्रेनींग दिलां आनी थंयच्यान आमकां बियो दिल्यो तेंच्यांनी स्टार्ट करा म्हणून. मागीर आमी स्टार्ट केलो हो बिझनेस आनी बरें प्रॉफीट जाता आमकां. सांखळे मतदारसंघातलो सुर्ला हो एक ल्हानसो गांव. आयज त्या गांवांत नवी क्रांती ऑर्गेनीक ऑयस्टर मशरूमच्या रुपान जल्माक आयल्या. आमची खुबशीं बायलां हांगा बेकार आसलीं. आमी स्वयंपूर्ण मित्राक हे करून डिस्कस करून कशें कितें ही बेकार बायलांक रोजगार गावपाचे, तांकां कितें घर बसून कितें तांकां फायदो जावनी असो तेजेरूच वयल्यान बायफ संस्था आहा पळय तेणी हे मशरूमाची तांकां आयडिया दिली की तुमी घरा बसून हे प्रॉडक्ट हे करून विकूंक शकता. डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांचे सरकार सदांच बायलां सशक्तीकरणाचेर चडांत चड लक्ष दीत आयिल्ले आसात. म्हणून तर आमी आयज पळयतात की बायलां एकठांय येवन स्वयंपूर्णते करची वाटचाल व्हड्या उमेदीन करून स्वता आत्मनिर्भर जावपाचो प्रयत्न करता. ऑयस्टर मशरूमचे कल्टिवेशन तयार करपाक थळावो स्वयंपूर्ण मित्र आनी थळाव्या पंचायतीचो तितलोच मोलाचो असो वांटो आसा. जेन्ना गांवान भोंवलो तेन्ना सरपंच म्हणली की थोडी बायलां तुका मेळोंक सोदता, तांकां घरान बसून कितें कितें करपाक जाय. आमी मिटींग घेतली गांवान वचून आनी ते बायलांचे प्रश्न विचारून घेतले, तेंचे प्रॉब्लेम कितें आहा. तेंचो मेन प्रश्न आसलो तांकां घर सोडून भायर वचूं शकना. म्हणजे घरान बसून तांकां कशी आत्मनिर्भर करतली बायलां खातीर, त्या खातीर आमी तांकां CSR अंडर आमचे जे बायफ कंपनी जे CSR अंडर आमच्या सुद्दां काम करतात तांकां एप्रोच केले. तेंचे सांगलें की आमी हांगा मशरूम तांकां घरान बसून काम करूं शकता. त्या खातीर आमी हांगा ऑर्गेनीक ऑयस्टर मशरूम सुर्ला प्रोडक्शन सुरू जालें. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांच्या फुडारपणा खाला जायत्या संस्थांनी एकठांय येवन ह्या बायलांक मशरूम तयार करपाचें ट्रेनींग दिलें. मॉइश्चर आनी टेम्परेचर सांबाळत आसतना आयज ह्यो अस्तुऱ्यो आपलो घराबो सांबाळटा, आत्मविश्वासान आपलें जिवीत फुलयता आनी स्वयंपूर्णते करची वाटचाल करता.